देव बरी सांज तुमकां सगल्यांक. आयज फादर बोरीस डायस आमचे मोदें हाजीर आसा. गांवांत तो कुंकळ्ळे पांजोर कोणीचो. आंबावलीम आनी आरांबोल तो एक रेजीन कसो वावुरलो. तेच भाशेन ताळेगांवचे फिरगोजेन तो डिकन आसलो. हे वर्स ताच्या पाद्रीपणाचे दुसरें वर्स. आतां तो होली फॅमिली पोर्वोरीम ह्या फिरगोजेंत वावुरता. फादर बोरीस तुका आमचो माय मोगाचो येवकार. देवान तुज्या वावराचेर भरपूर आशिर्वाद घालचो. आतां फादर डेरिकाच्या आनी सगल्या फिरगोसकारांच्या नांवान एक सुपुर्ली भेट तुका आमी भेटयता. देव बरें करूं. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. भावा भयणीनो, आयच्या नोवेनाक आमी विशय नियाळटल्या. देवाची कृपान भुरग्यांक ल्हान व्हड करून मारये खोदयेंक शिकोया. देव आमकां जोण एकल्याक वेगवेगळे आपोवणे दिता. कांय जाण पाद्री माद्री, कांय जाण डॉक्टर. ह्या संवसारांत आमी जियेतान आमकां देवान कसली आपोवणे दिल्या ते आमी सोदून त्या आपोवण्या वरवीं जियोन देवाक महिमा दिल्ली ताका जाय. आयच्या शुभ वर्तमानान मारिया देवाची आपोवणे स्विकारता आनी सोडवणीच्या वावरांत भागीदार जाता. मारये आमची आवयची देख घेवन आमकां देवान दिल्ली आपोवणे स्विकारून भावार्थाची वाट दवरूंक पवित्र त्रित्वेच्या मजत ह्या मिसान बलिदानान मागुया. भाव भयणीनो, आयज आमी हांगासर एकठांय जाल्यो तेन्ना आमच्या जिविताचेर आमी नदर घालुया. देवान आमकां वेगवेगळ्या गुणांनी भरल्यात, तेच परी आमकां वेगवेगळे भाशेन ताणें आपयल्या. तर हीच आमची जिवितांत आसलेली आपोवणी स्विकारूंक आनी मारये भाशेन हे आपोवण्याक होयकार दिवन देवाची आमी भुरगीं कशी वावरूंक ह्या मिसान आमकां कृपा मागता आसतना जायते पावटी घोडे आमी आमचे आपोवणे जिवचे स्वातेर आमी देवाच्या उल्याक आमचे कान बंद करून आमचे वाद्याची जावन आमी देवा सोरशिल्ली पयस केल्या. तर असले आनी हेर पातकांचो उगडास करुया आनी दूख धरून सगळीं सांगातान म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां म्हजो पर्याव चालूंक सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट हातून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो गोड अपराध. ह्या पासत पातळेन सदांच आंकवार बरी सगळ्या देवतां आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somia kaklud kor, somia kaklud kor, Krista kaklud kor, Krista kaklud kor, somia kaklud kor, somia kaklud kor. आयज आमी कितें भाशेन मागता हे दोन इतिहासा पासून सर्गीस लुईस
डिसुजा हाचे पासत तशेंच रिचर्ड कुतिनो आनी वेल्सी डिसुजा आर्गाचे मनान मीस दितात. देवान तांचेर आशिर्वाद घालूंक आमी मागुया. आयज मांडावळ करता मोयकावाडो नॉर्थ एंड सावथ तशेंच सोशल सेल आनी SSVP ह्या वाड्यांचेर तशेंच ह्या जोम्याचेर सायबणीची मजत आमी मागता. प्रार्थुया. ह्या वेळार आमची खासगी गरजो आमी बापा मुखार उबारुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी ओतम्याची भलायकी दी आनी बागिवो नित्य अंकवार मारयेचे विनवणेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोष भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेताय आनी राजभोग चलयताय सासणाच्या सासणान. आमेन. सामुएलाच्या पयल्या पुस्तका वेले वाचप. एक दीस एली आपले सदांचे स्वातेर आट पडलेलो आनी ताचे दोळे जमीन बरोमलेले देखून ताच्यान कांय पळोवंक जायनासलें. देवाची पंटी अजून पलवंक नासली आनी देवाची आंख पेट आसली. ते सर्वेस्पराच्या पविस्नानान सामुएल न्हिदून आसलो आनी सर्वेस्परान उलो केलो, सामुएल सामुएल. ताणें जाप दिली, हो पळय आसा. आनी एलिशीन धांवून वचून ताणें म्हळें, हो पळय आसा, कित्याक म्हूण तुवें म्हाका आपयलाय. एली म्हळें, हांवें तुका आपोवंक ना, चल न्हिदोंक वच. तो वचून न्हिदलो. आनीक एक पळोवन सर्वेस्परान उलो केलो, सामुएल सामुएल. तो उठलो आनी एलिशी वचून ताणें विचारलें, हो पळय आसा, कित्याक म्हूण तुवें म्हाका आपयलाय. पूण एली प्रतिपळ केलो, म्हज्या पुता, हांवें तुका आपोवंक ना, चल न्हिदोंक वच. सामुएल सर्वेस्पराक आजून वळखनासलो, कित्याक सर्वेस्परान ताका आपलें उतर केन्नाच कळीत करूंक नासलें. तिसरे फावटी सर्वेस्परान सामुएलाक उलो मारलो. तो उठलो. एलिशी वचून ताणें म्हळें, हो पळय आसा, कित्याक म्हूण म्हाका आपयलाय. सर्वेस्पर भुरग्याक आपयता म्हूण तेन्ना एलीक कळून आयलें आनी ताणें सामुएलाक म्हळें, चल न्हिदोंक वच. आनी कोणी तुका उलो करीत जाल्यार तूं अशें म्हण, उलय सर्वेस्परा, तुजो सेवक आयकता. म्हणटच सामुएल आपल्या जाग्यार वचून न्हिदलो. देवाचें उतर हें. सगळ्या आमचो जबाब जातलो. सगळ्या वेळा आमी सर्वेस्पराक दिन वाचतल्या. सगळीं म्हणुया, सगळ्या वेळा आमी सर्वेस्पराक दिन वाचतल्या. सगळ्या वेळा सर्वेस्पराक दिन वाचतल्या. ताची स्तुती सदांच म्हज्या वंटार आसतली. सर्वेस्परा सोवें म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा हें आयकून कालत्यांक भोगतलो संतोश. जबाब. सगळ्या वेळा आमी सर्वेस्पराक दिन वाचतल्या. सर्वेस्पराचे दोळे बऱ्या मनशाचेर आसात. ताच्या मागण्याची बोब ताच्या कानार पावता. सर्वेस्पर कोट्या मनशांक पाट वळटा. प्रितुमे वेलो तांचो उगडास नास करता. जबाब. सगळ्या वेळा आमी सर्वेस्पराक दिन वाचतल्या. बरीं मनशां उलो मारतात. सर्वेस्पर तांचें आयकता आनी सगळ्या आकांतांतली तांकां निवारता. जांचें काळीज दुखोवलां कोंतवलां तांचे सरची सर्वेस्पर आसास. जाचें मन कळवळटा वळवळटा ताचेर सर्वेस्पर हात वडटा. जबाब. सगळ्या वेळा
आमी सर्वेस्परा दिन वाचतल्या. उद्गार. सर्वेस्परा सोय सोय, सर्वेस्परा सोय सोय, सर्वेस्परा सोय सोय, सर्वेस्परा सोय सोय. समी म्हणटा कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप तसो मोग करतलो आनी आमी ताचे थंय येतल्या. सर्वेस्परा सोय सोय, सर्वेस्परा सोय सोय, सर्वेस्परा सोय सोय, सर्वेस्परा सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. 6व्या म्हयन्यांत नाजारेत नांवाच्या गालिलियांतल्या शारांत देवान गाब्रियल दूताक एके आंकवारी सोरी धाडलो. दाविदाच्या गोराब्यांतल्या जुजे नांवाच्या एका दादल्याक तिका लग्नाचे उतर जाल्ले. आंकवारीचे नांव मारिया आसले आनी तिचेशी भितर वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान कुरपेन बोल्लले, सोमी देव तुजे थंय आसा. ही ताची उतरां आयकून ती एकदम गाबुरली आनी हें नोमान कसलें जायत तें चिंतूंक पडली. पूण दुतान तिका म्हणलें, भिवू नाका मारये, तुका तर देवा थंय कुरपा मेळ्ळ्या. आयक, तूं गोरबेस जातली आनी एका पुताक प्रसूत जातली आनी जेजू हें नांव ताका दवरचें. तो व्हड जातलो आनी ताका परमेश्वराचो पूत म्हणटले आनी ताचे बापाय दाविदाचे शिवासण दोनी देव ताका दितलो. आनी तो जाकोबाच्या घराचेर सासनाच्या सासनाक राज चलयतलो आनी ताचे राज केन्नाच सोंपचें ना. मारयेन देवदूताक म्हणलें, म्हाका दादल्या लागीं कसलोच संबंद ना म्हणटूच हें कशें घडटलें? आनी देवदूतान जाप दिवन म्हणलें, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमेश्वराची शक्ती तुजेर सावळी घालतली. ह्याच खातीर तुजो जल्मतलो त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटले. आनी पळय, तुजी सोयरी एलिझाबेथ तिणेय जाणटे पिरायेर एका पुताक गोर्ब संभोवला आनी वांचटी म्हणटाले ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा, कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. तेन्ना मारयेन म्हणलें, ही आसा हांव देवाची चाकून, तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे सोवे जावं. आनी देवदूत तिचे सोरशिल्लो कूड सोरलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. मोगाल भयणी भावांनो, आयचो विशय आमकां सांगता मारये भाशेन देवाची आपोवणी स्विकारूंक आनी आमची भावार्थाची वाट धरूंक. आनी हो आख्खो शर्माव एकूच उतरान म्हज्यान आटापूंक जाता तें म्हणल्यार वाट. आनी ह्या उतराक 4 लेत्रां आसात. VATT वाट. V म्हणल्यार वॉयस, देवाचें उतर आयकूंक. आमकां देवाचें उतर व देवाच्या उल्याक कान दिवंक आयज उलो. तर पयलें उतर जावन आसा लेटर V आनी तें आमकां म्हणटा देवाच्या उतराक आमी आमचे कान उक्ते धरूंक. दुसरें म्हणल्यार लेटर A, तें म्हणटा एक्सेप्ट. जे देवान तुका सांगलां तें मानून घे. जे देवान तुका आपोवणें फावो केलां तें तुज्या जिवितान मानून घे. तिसरें लेटर T आमकां उगडास कोत्ता टू ट्रस्ट, म्हणल्यार
देवाचेर विश्वास दवर आनी चवथे लेटर टी पोतून आमकां उगडास कोत्ता ट्रान्सफॉर्म. ते म्हणल्यार जोरी तर आमची नवसरणी आमी करूंक सोदतात जाल्यार हे 3 वस्तू पयले करूंक आमी गरज. पयले म्हणल्यार वॉयस, ते म्हणल्यार देवाच्या उतराक आमी आयकूंक गरज, ताच्या उतराक कान दिवंक गरज. दुसरे लेटर ए आमकां उगडास कोत्ता टू एक्सेप्ट, म्हणल्यार आमच्या जिवितान जें कितें देवान आमकां आपोवणें दिलां आनी जें कितें आमच्या जिवितान घडटा तें मानून घे. तिसरे लेटर टी आमकां उगडास कोत्ता देवाचेर विश्वास दवर. आनी जोरी तर आमी हे 3 वस्तू कोत्तात जाल्यार लेटर टी जे चवथे लेटर आसा पोतून ते आमकां आमच्या जिवितान एके भाशेन जातले, ते म्हणल्यार ट्रान्सफॉर्मेशन. आनी हे ट्रान्सफॉर्मेशन वो जिविताची नवसरणी जावंक जाय जाल्यार हे 3 वस्तू पयले आमी करूंक गरज. आनी आयची वाचपां आमकां अशेंच कितें उगडास कोत्ता. आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां सामुएल एक भुरगो आसलो तेन्ना देव ताका आपयता आनी देव ताका आपयता तेन्ना सामुएल देवाचे उतराक आपले कान लावन तयार आसता. आनी ह्याच पासत देव जेन्ना ताचे कडेन उलयता तेन्ना तो देवाक आयकूंक पावता. आयज आमी आमच्या जिविताचेर नदर घाल्यार आमचे लागीं देव दर दिसा उलयता आपल्या उतरा वरवीं. कोणूय दुसरो मनीस जे आमकां बरी देख दिता ताचे वरवीं जावं आमी आमची खासगी मागण्यांत भेट सारतात त्या वेळार देव आमचे लागीं दर दिसा दर खिणां उलयता. पूण आमच्या जिवितान आमी कांय फावटी इतले गुल जाल्ले आसात की आमकां देवाच्या उतराक कान दिवन आयकूंक वेळ ना. आमी देवाच्या उतराक आमच्या कानार घेयनात. मोगाल भाव भयणीनो, आयज आमकां उलो आमी आमच्या मागण्यांत आमी आमच्या जिवितान आमी आमच्या दर एका दिसा जेन्ना कितेंय आमी कोत्तात ते सगल्या वेळार देवाक वो देवाचो उलो आमी आयकूंक गरज. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयतात मारिया आपल्या जिवितान देवाच्या आपोवण्याक उलो दिता, आपले कान उक्ते दोत्ता आनी जेन्ना बोडवो तिका सांगता की तिका देवान आपयल्या देवाची आवय जावंक तेन्ना ती देवाचेर विश्वास दवरून आपली पावलां फुडें मारता. तर आयज सामुएल आनी मारियाची देख घेवन आमी आमची पावलां फुडें मारुया. आनी आयचो विशय आमकां उगडास कोत्ता ते भाशेन मारे भाशेन देवाची आपोवणी आमच्या जिवितांत स्विकारूंक आमी तयार जावया आनी भावार्थांची वाट दवरुया. एका रिपोर्टरान एका दिसा प्रश्न एक प्रेस कॉन्फरन्साक विचारलो आनी तो म्हणटालो चायना आमचो पॉप्युलेशन इतलो आसून आमचे लागीं एकूय मेसी रोनाल्डो व दुसरे एथलीट उबे करूंक जावंक ना, कित्याक आमचें पॉप्युलेशन जावन आसा बिलियन्स. आनी तरी आसतना हे ल्हान ल्हान देशांत थावन बरे बरे प्लेयर उपजतात जाल्यार आमच्या देशान इतले सगळे मनीस आसून इतले मॅन पावर आसून आमच्या देशान कित्याक काय उपजोनात हे महान मनीस. आनी अशें ते नियाड चलता आसतना कोण एकल्या मनशान असो ताका जबाब दिलो. तो म्हणूंक लागलो आमच्या देशान जोरी तर अशें घडना, कित्याक आमच्या देशाचो जो मेसी आसा तो घोडे शेतान वावर कोत्ता, जो रोनाल्डो आसा तो घोडे ऑफिसान काम कोत्ता आनी वेगवेगळे टॅलंट दिल्ले मनीस आसात ते आपले टॅलंट सोडून देवान तांकां आपोवणें दिला ते सोडून वेगवेगळे तरेन वो वेगवेगळो वावर ते कोत्तात. आनी ह्या पासत घोडे आमच्या भारतांतूय इतले मनशां आसुनूय आमी पळयतात आमकां फुटबॉलान जावं दुसरे मोडार आमकां वयर सोडूंक एके भाशेन आडखोड जाता. कित्याक जी मनशां आमची भाव भयणां आसात तांचे जे गूण आसात देवान तांकां जे टॅलंट्स दिल्यात ती तांचे जे टॅलंट्स आसात ते वेस्ट जातात आनी निर्फोड जातात आनी ह्या पासत तांच्या जिवितान वयर सरूंक येसवून जावंक ते पावनात. कित्याक देव आमकां आपयता आनी जी मनशां काळजीदारपणान आपले आपोवणें स्विकारतात ते मुखार सोदतात. आयज पयले लेटर घेवया, लेटर वी वॉयस, लिसन टू गॉड्स वॉयस. आयज लेटर वी वॉयस आमकां उगडास कोत्ता आमी देवाचो ताडो आयकूंक गरज. आनी देवाचो ताडो आमी कशें आयकतले? सामुएल एक सुपुल्लो भुरगो कसो देवाच्या आंगणान वावर कोत्ता आसतना
ताका देव आपयता एक भुरगो कसो आनी भुरगो आसतना ताका आदार मेवता. एली हो ताका आदार दिता. देव ताचे लागीं कितें उलयता तें समजूंक. तेच परी मारिया एक ल्हान तरणाटी कशी ती देवाचें उतर आपल्या जिवितान घेता आनी देवाचें आपोवणें स्विकारता. तर आयज मोगाल भाव भयणीनो, आमी जोरी तर संवसारान नदर मारल्यार जे सक्सेसफूल मनशां आसात त्या सक्सेसफूल मनशां मदें एक वस्त कॉमन आसतली, ते म्हणल्यार तांकां जे कितें देवान टॅलंट्स दिल्यात, जे तांकां आवडीचें आसा तो वावर ते काम ते कोत्तात आनी ह्या पासत ते मुखार सोदतात. मदर टेरेसाच्या जिविताचेर लक्ष घाल्यार जेन्ना देवाचो ताळो तिणें आयकलें तेन्ना तिणें आपलें कम्फर्टेबल लायफ एके भाशेन सांगूंक जातालें. लॉरेटो कॉन्वेंटान जेन्ना ते हेड मिस्ट्रेस कशें शिकयताले वा टिचर कशें शिकयताले, ते कम्फर्टेबल लायफ सोडून कोलकाताच्या रस्त्यार ते पावले देवाच्या उतराक लागून, देवाच्या उतराक पाडो दिवन. आयज जोरी तर म्हाका आनी तुका अशें देवान म्हणलोलें जाल्यार आमी जायते प्रश्न घोडे देवाक घालतले आसले आनी शेकी घोडे आमी फाटीं उरपाचे, पूण तिणें हें करूंक ना. तिणें देवाच्या उल्याक कान दिलो आनी देवान तिका आपयल्या त्या आपोवण्याक ती विस्वाशी रावली. दुसरें म्हणल्यार लेटर ए, एक्सेप्टन्स. साम्युएल एक भुरगो आसलो, मारिया एक तरणाटी आसली, तरी आसतना देवान जे तांच्या जिवितान तांकां आपोवणें दिल्लें, देवान तांकां आपलो उलो दिल्लो, तांणी देवाच्या ह्या उल्याक होयकार दिलो. देवाच्या ह्या उल्याक ती खालती रावली आनी देवाच्या उल्याक तिणें आपल्या जिवितान स्विकारलें. आयज आमी जोरी तर नेल्सन मंडेला ह्या मनशाच्या जिविताचेर नदर घाल्यार ताणें आपल्या जिवितान जायते सोंसलें, पूण हें सगलें सोंसूनय तो एक लिडर जालो. ताणें एक आख्ख्या देशाक सुटका फावो केली. सावथ आफ्रिका ह्या देशाचो तो फुडारी जालो आनी आपले बरे फुडारीपणा खाल ताणें ह्या देशाक वयर काडलें. तर मोगाल भाव भयणीनो, तो आमकां एक नमुनो जावन आसा. जेन्ना जिवितान आमकां कश्ट त्रास येतात तेन्नाय आमी देवाच्या उल्याक खालती रावूं. आनी तिसरे सुवातेर लेटर टी आमकां उगडास कोत्ता, टू ट्रस्ट इन गॉड. ट्रस्ट हें उतर उगडास दवरात. आमी जाणात जावं साम्युएल एलीच्या आदारान आनी मारियान आपल्या जिवितांतूय देवाचेर विस्वास दवरून आपली पावलां फुडें मारली. कित्याक आमी जाणात फुडें कितें घडटलें तें मारिया नोको आसलें, तिचो फुडार कितें जातलो ती तें नोको आसली. तरी आसतना देवाच्या उल्याक ती विस्वाशी रावली. देवान तिका आपयलें तेन्ना आपलें आपोवणें तिणें स्विकारून देवाचेर पातयेवन आपली पावलां फुडें मारली. आयज म्हाका आनी तुका देव आपयता आनी ह्या आपोवण्याक विस्वाशी रावंक आमकां जोण एकल्याक काळजीदारपणान, बोरवाश्यान आनी देवाचेर विस्वास दवरून आमची पावलां फुडें मारूंक आमंत्रण. आनी चवथे आनी निमाणे सुवातेर जोरी तर आमच्या जिवितान आमी पयले सुवातेर लेटर बी आमकां उगडास कोत्ता, वॉयस. आमी जोरी तर देवाच्या उतराक आयकता, देवाचें उतर आमच्या जिवितान नियाळटा आनी ताच्या जिवितान जें कितें तो आमकां सांगता ताका कान दिवन आयकता जाल्यार. आनी दुसरें म्हणल्यार ए, लेटर ए कॉल्स अस टू एक्सेप्ट. जोरी तर जें कितें आमी आयकलां तें आमच्या जिवितान आमी सोत मानून तें आमी आपणायता. आनी तिसरे सुवातेर तें आमी भावार्थान घेता, देवाचेर विस्वास दवरून आमची पावलां फुडें मारता. तेन्ना हें चवथी वस्त आमच्या जिवितान घडटा, तें म्हणल्यार आमच्या जिविताची नवसरणी जाता. कांय पावटी लोक म्हणटात कितलेंय जावं पूण हो मनीस सुदरना, कितलेंय करूं पूण म्हज्या जिवितान म्हाका असले वस्त सुदरूंक जायना, वो असली असोगताय आसा म्हजी ती म्हज्यान ताचे वयर जोयत व्हरूंक जायना. कित्याक आमी कांय पावटी खंयच्याय ह्या एक मोडार फसून आसतात. ते म्हणल्यार आमी थंयसर तरी आमी चुकतात आनी ह्या पासत आमची नवसरणी जावंक आमी चुकतात. तर ह्या पासत आयज आमी ह्या मिसान माटो घेता तेन्ना देवा लागीं मारयेच्या आदारान कृपा मागुया की आमी आमच्या जिवितान पयले सुवातेर देवाचो उलो आयकूंक, दुसरे सुवातेर ह्या उल्याक आमी होयकार दिवंक, टू एक्सेप्ट गॉड्स कॉल. तिसरे सुवातेर देवाचेर विस्वास दवरून आमची पावलां मारूंक आनी चवथे सुवातेर आमच्या जिविताची नवसरणी करूंक. तर मोगाल भाव भयणीनो, आयच्या मिसान आमकां देवान हेंच करूंक उलो केला
आनी हेंच नियाडटा आसतना आमकांय आमच्या जिवितान आमची जिविताची नवसुर्णी करूंक आनी मारये भाशेन देवाचे आपोवणे आमच्या जिवितान स्विकारूंक ह्या मिसान आमकां जोणेकल्याक कृपा आनी बोड मागुया. उबी रावया. ह्या वेळार आमची मागणी आमी बापा मुखार उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपलें आपोवणें जियेतना येतल्या प्रश्नांक आडकोळींक पवित्र आत्म्याच्या बोलान फुडो करूंक तांकां देवा बापाचें बोळ मागुया. आयकून घे बापा. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी पर्यावरण सांबाळटले कायदे काडून देशाच्या आनी मनशा कुळाच्या बरेपणा पासत ते वावरूंक तांकां जेजूचें बोळ मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या गांवांत तशेंच आख्ख्या संवसारांत जायतोच लोक वेगवेगळे भाशे सोंसता. ह्या आपल्या जिविताच्या बेसान आसतना जेजू आपलें बोळ म्हूण स्विकारून त्याच जेजूच्या बोळान आपले जिवितांतल्या प्रसंगाक फुडो करूंक पवित्र आत्म्याचे मोजत तांकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. जेजूक आपल्या जिवितान आनी घोराब्यान पयलो जागो दिवंक आपले आपोवणे देवाक मानवता ते परी जिवंक तांकां पियेदाद सायबिणीचे मोदिस्तीपणा वरवीं बापाचें बोळ मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आयचे नोवेन भेटयलां जॉन डिसोजा आनी फामील आनी रिचर्ड आनी वेल्सी कुतिनो तांचेर आनी तांचे फामिलीचेर सायबिणीचो आशिर्वाद मागुया. तशेंच आयच्या नोवेनाची मांडावळ कोत्तल्या सोशल एक्शन सेल SSVP आनी सेंट बार्नाबास समुदाय मोयकावाडो नॉर्थ आनी सेंट लूक समुदाय मोयकावाडो सावथ ह्या वांगड्यांनी आपणाक देवान दिल्ले आपोवणे स्विकारून देवाक वर्ती मोहिमा दिवंक ती पावूंक म्हूण पियेदाद सायबिणीक फुडें घालूंक मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. मोगाल बापा, ह्या वेळार आमची खासगी गरजो आनी मागणी आमी तुजे मुखार दवरता. तेच परी आमच्या जिवितान आमी आमचे आपोवणे स्विकारूंक आनी ह्या आपोवण्या सोबे आमी सदांच विस्वाशी रावंक आमकां ह्या मिसान कृपा आनी बोड मागता. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. उंडो सोरो आनी गोरिबांक दाना. कांय वेळान हो उंडो सोरो जेजूच्या मासा रोगतान ही जेजूची कूड रोगोत शेवून आमी ताच्याच आसन्यान वाडोन वचूंक हे आमचे आवडे हो उंडो सोरो बापाक भेटयतना आपल्या उदारपणान देवान दिल्लें दान आमच्या गोरजेवंता भाव भयणांक भेटोवया.
म्हज्या भयणी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या खातीर बलिदान आपल्या मनाखाली मोडले आमच्या आख्खे भोग सवेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा, आमच्या सुर्गींच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारयेथावन जोल्म घेतना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तोरेन तें पवित्र केलें. आपणे घेतिल्ल्या मनशा सोयंबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारूंक तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटोवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काडी आनी सोर थाय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भागिबोन निती आंकवार मारयेक आमी नोमान करतना एका ताळयान आमी तुका वाखणटाव, तुका वंदिताव, तुजी किर्ती पोरगोडटाव. आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कुरपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सोर्गींचो सगलो दोलबार तुजी थोर मोहिमा वाखणटात. तांचे संगाती आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायताव. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सोगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडलें. हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोडलें. तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रोगत. पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट पोरगोटुया. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता.
तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्ल्याय देखून आमी तुका दिन वाचतां आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतोल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक भितिमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र बेच उडास कोर आनी लियो आमचे बागन बापा फिलिपतेरी आमचे गोरी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वडय. पुनर्जन्मपणाचो बरवास धर्मिल्ल्यांत आमचो भाव रुईस हाची काकूत कोर. तांकां तुजे इश्ट कोदीन मेळना समेस्तांक तुजे पोजवडीत तुमकां मोड फोडूंक फावो कोर. आमा समेस्तांची आंगाची आनी आयज आमी मीस वडयता रिचर्ड आनी वेल्सी हाचेर आशिर्वाद घाल. तशेंच आयज आपलो वाडदीस सुबरमता तांचेरय आशिर्वाद म्हूण मागता. अशें अंकवर देवाची माय संगाती पिडेत आसल्यांक पिकोडीन बोलाकीक फावो कर. अशें अंकवर देवाची माय संगाती तिच्या पोती भाग्यन तुजे भाग्यान दवरतानी सर काडे तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासण जिस्कान आमकां वांटो दी. ताचे संगत तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरवोंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमच्या जिवितान आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणेच शिकयले मागणे म्हणटना आमच्या पोवण्याक स्विकारूंक ताची कृपा आनी बोड आमकां मागून मोडुया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकयल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोस आनी आमकां थालीन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सोर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवत चलयताय सासणाच्या सासणाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेडी संसाराचे पाप काडटा ती. शेडयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. सोम्या
आमचे मोले बिरा करचे सोमिया जेजू ये आमच्या काळजात राहू घे सोमिया जेजू ये आमच्या काळजात राहू घे मुझ्या स्वयंपाका तुझा Sagrada Padre Polo, आमची पताका उडयताय, शांती तुझी आमकां वाटताय, म्हज्या स्वयंपाका तुझो Sagrada Padre Polo, आमची पताका उडयताय, शांती तुझी आमकां वाटताय. प्रार्थूया. कोणवाड्या बापा बागेवून आंकवार मारयेक आमी आज मान दितना तुवें आमकां सोर्गींच्या जेवणान दादोशी केले देखून आमी संतोषपुरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणदाराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कुर्बा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. बसया. आमी दिनवासता फादर बॉरिस डायस हो आमचो शेजारी पोरबरी हांगासर पातकूर. तर 2 वर्सां जालीं ताका मिस म्हणल्यार तर आमी ताका दिनवासता ताणें स्विकारलें आमचें आमंत्रण आनी आमकां आयज नव्यान भेटयलें. देवाची उतराची समजणी आमकां दिल्या पासत. तर देवान ताचेर आशिर्वाद करून ताच्या वावराचेर एक ल्हानशी मोगाची भेट कशी आमी ह्या वेळार ताका आमचे फिरगुजेच्या नांवान आनी तुमच्या नांवान ताका भेट दिता. तशेंच आयज मांडाबल केल्या मोयकाबाडो नॉर्थ सावथ तशेंच सोशल सेल SSCP तांकांय बी बरे भाशेन मांडावळ केली मागण्याची रीत केल्या पासत उगडास करता. फ्रायडे भुरग्यांचो दीस चिल्ड्रन्स डे ह्या दिसाक आमी बागेवन कार्लोस अकितुसाची इमाज आमच्या अंतरार चडयतल्या भुरग्यांनी येवचें भुरग्यांनी हाडचें म्हूण मागता. एंजल्स जेन्ना कांतार करतात दुसरे एंजल्स जे नात ताणें फुडें येवन कांतार करचें म्हूण मागता. कित्याक एक पावटी तांचो ताळो आयकूंक येना. तर तुमी दुसरे जे नात पूण एंजल्स हांगासर फुडें येवचे आनी मायकार तावन हांगासर सान कांतार करचें. आयज कॅन्टीन आसतलें आमच्या भाव भयणांचें मारा 4 and 5 ताका आदार करूंक तांची वस्त घेवन आदार करचो. आनी हाची लिटर्जी बरयल्या डॉमिनिक सावियो
ताका बी आमी देव बरें करूं म्हणटा. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सगळे सोर पोदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. बोचुनियात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बरोबर Doriacha tala noman, Doria
दात साहेबिनी आमचे पासोत विनोती कोर. आमकां पावसाच्या जेजू क्रिस्तान बसयला ते. प्रार्थुया. काकलूत सारा देवा आमी भोव सोग भुरगीं तुजी देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताचे आवयचो उगडास करतना तिणें तिचे विणवणेन आमचे ओसूकतायेन आमकां बोल दी म्हूण आमी आनी आमच्या खोडेपणांतली आमकां सुटोय म्हूण तुजे लागीं विस्वासान मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेताय आनी राजवत चलयताय सासनाच्या सासना. देवाचो आदार आसूं सदांकाल आमचे थाय. फाल्यां जी कोण आसा ताणें मातशें रावचें इगो साफ करपाक.